नमस्कार म्हज्या इश्टिश्टिनीनो. चलात तर आयकात म्हजी कविता. हांव सोनाली सुरेश पेडणेकर तुमच्या मुखार सादर करता म्हजी कविता आवय, बापूय आनी प्रश्न. आवय, बापूय आनी प्रश्न. आवय मोगाची आवय. आवय मोगाची आवय. हय ती जगभराची खुशालकाय. हय ती जगभराची खुशालकाय भुरग्यांच्या दोळ्यांतली पुसतासाय. भुरग्यांच्या दोळ्यांतली पुसतासाय. भाराभर पूण प्रश्न असो. भाराभर पूण प्रश्न असो. सदांच शेणटा खंय काय बापूय. सदांच शेणटा खंय काय बापूय. मायचो मोग वाखाण्याचो जाता. मायचो मोग वाखाण्याचो जाता. पायचो मोग खूबच उणो तो दिसूंक लागता. पायचो मोग खूबच उणो तो दिसूंक लागता. आयज माय बी गराब्याचो आदार ती मात चडूच दिसता. आज माय बी गराब्याचो आदार ती मात चडूच दिसता. पाय तर सदांचार आसलो आदार. पाय तर सदांचार आसलो आदार. सांगता सांगात शेणटा खंय काय पाय. सांगात शेणटा खंय काय पाय. खरें मायची दुकां मोगाचो झरो. खरें मायची दुकां दुखाचो झरो. पायचो न्हय काय तो असोच खरो. सांगात पायचो न्हय काय तो असोच खरो. ताची दुख्खां काळजांतल्या कुपांत आनी नाकार रागाचो आसता तुरो. ताची दुख्खां काळजांतल्या कुपांत आनी नाकार आसता रागाचो तुरो. म्हणून काय मोग ताचो नासता खरो. म्हणूनच काय ताचो मोग नासता खरो. पाय एक अशी मुर्ती. पाय एक अशी मुर्ती. ताची ती सोबीत अशी रचनाय. ताची ती सोबीत अशी रचनाय. थोडोसो राग तो ताच्या नाकार. थोडोसो राग तो ताच्या नाकार. दिवंक वांकडो जावचो न्हय म्हण आकार. दिवंक वांकडो जावचो न्हय म्हण आकार. जाता थोडो पिकार. जाता थोडो पिकार. दनया देवा खरें आमी चुकता काय. दनया देवा खरें आमी चुकता काय. प्रश्नाची जाप ही जाय. प्रश्नाची जाप ही जाय. सांगात शेणटा खंय काय पाय. सांगात शेणटा खंय काय पाय. इश्टानो, ही कविता कशी लागली ती जरूर कळयतात. सजमता ही कविता तुमकां आवडटली. तो पर्यंत देव बरें करूं.